ஸ்தோத்தி கொடுத்தாமே ஐயா சுபி சுந்தர் மந்திர துஜா டிசோவுர்த்து பாவு கேலாய் அம்கா முகார் துஜா பூர்க்யா யாசகா சுவே பாப்பா பிட்டு தீதாம் புவிக்கே பூலிதாம் அம்சி பாத்காம் வுழ்கும் துஜை குர்பேஞ்சியேன் சும்யாமி அத்திரேத்தாம் காய்தாம் ஏகா தாழியாம் காய்தாம் ஏகா மோனாம் துஜி கிருத்தியானியார் புவிப்பை மாகாசு சும்யா துகாமி காமோனான் துசி கிருத்தியானியா பக்வி மைமாகாசு சும்யாத்து காமி வந்திதான் பாபாசே புதாசே ஆனி பவித்ரத்மேசே நாவே ஆமே அம்சா சும்யா ஜேசு கிரிஸ்தச் கோர்பா தேவாசோமுக் ஆனி பவித்ரத்மேசு ஏக்வோட் तुमचे सोवे आसूं तुमचाय सोवे आसूं बालका जेजू तई बोमुगाचा भवनो आणि बहिणीनो एक विशेष दिस आज आणि एक विशेष मीस परगवांत वावर करण्याच्या आमच्या भाव बहिणी खातीर मागचो दीस ह्या मेसेजा बलिदानाक आणि तशेंच ताच्या उपरांत जावच्या नोवेनाक तुमकां हांव मोगासो आणि भक्तीपूर्वक स्वागत मागता आणि कित्या खातीर आम्ही हो दीस आज नमियारला कित्याक परगवान असल्या खातीर आम्ही मागा जाय म्हणजे उपरांत आमकां शर्मावंतो आणि इल्लें चड स्पश्ट जातलें तर मीस हांवें मिनसून काढलां निर्वाशां आणि परदेशां पासून रेफ्युज्यूज अँड फॉरेनर्स हांच्या पासून मिसरांत एक मीस आसा आणि ते मीस हांवें आज विसरून काढला तर आम्ही सगळां एका मनान एका काळजान परदेशांत वावर करून आसच्या या परदेशांत वचूंक प्रयत्न करच्या या गांवूंच नातल्या निर्वाश्या रिफ्युजीस इमिग्रंट्स हांच्या खातीर विशेष रितीन मागया खंयच्यानी तूं वेशी तुका राखोंकू ताणें आपल्या दूतांक हुकूम घाल्या म्हणटा स्तोत्र किर्तन नोवदांत आणि तशेंच म्हज्यो ह्यो जेवण्यो शांतीच्यो हाल देसवटेच्यो न्हय तुमी म्हाका उलो मारतल्यात आनी हांव तुमकां आयकतलो आनी सर्व देसांतल्या गुलामपणांतली तुमकां सोडयतलो म्हणटा सुरेश परो येरेमिया प्रवादाच्या पुस्तकान कितल्या पुरबायचीं उतरां पळया परगवांत वावंट काडच्या आमच्या भाव भयणीक आज बुजवणेचें देवाचें उतर मेळटा तें आयकूंक आमकां समय तयार करया आनी तें उतर आयकल्या उपरांत उतर मनीस जाल्ल्या जेजू सेवंक आणि थेंब बलिदान भेटूंक भाव भयणीनो हे पवित्रतेन फावत वरी वांटो घेवच्याक आमच्या पातकां वळखून घेवया हांव पातकी सर्पदवेदार देव आमची एकाकूत करू आणि आमची बातकां बघून आमकां सस्नाच्या जिवितांत पावो आमेन सुम्या का कुत्र का कुत्र
सर्वेस्पर आमच्या बापा तुका कोणून सुपरको न्हय तुझो आदार जोडून घेवंक कोणून सुपयशिलो न्हय तर सगळ्यांक तुज्या पुतां दुवांची दया करून निर्वाशांक आनी परदेशांक आपआपल्या घराक आनी गांवांक पावय फूट पडलेली कुटुंबां मोगाच्या एकवटान नव्यान बांदून हाड फुरो गल्ल्या फोरो गल्ल्यांक आनी संडल्ल्या भुरग्यांक आसरो आनी मोया मोगाची उपमेळाशी कर आनी तुजी सदयाळाय कश्टतल्या आनी गरजेवंता थंय दाखोवंक एक मोवाळ काळेस आमकां दी आमच्या सोम्या जेजू तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सभे पवित्रत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवड सलयता सस्नाच्या सस्ना निर्गमन पुस्तकांतलें वासप मोयजेन देवाक म्हणलें बरें हांव इज्रायलितां सरशीं वचून तांकां अशें सांगतां तुमच्या पुर्वजांच्या देवान म्हाका तुमचे अशीं धाडलां पूण ती म्हाका विचारतलीं ताचें नांव कितें तेन्ना हांव तांकां कितें सांगू देवान मोयजेक म्हणलें जो हांव आसा तोच हांव आनी फुडें उलोवन ताणें म्हणलें तुवें इज्रायलितांक अशें सांगूंक जाय हांव आसा आनी म्हाका तुमचे अशीं हाडलां उपरांत देवान मोयजेक म्हणलें तुवें इज्रायलितांक अशें सांगूंक जाय सर्वेस्पोर तुमच्या पुर्वजांचो देव आब्रहमाचो देव इजाकासो देव जॅकोबसो हाणें म्हाका तुमचे अशीं धाडलां हें म्हजें नांव सदांकाल आनी फुडल्यो सर संतती ह्याच नांवान म्हाका उलो मारतल्यो वस आनी इज्रायल लोकाच्या मालगड्यांक एकठांय कर आनी तांकां सांग सर्वेस्पोर तुमच्या पुर्वजांचो देव आब्रहमाचो इजाकाचो आनी जॅकोबाचो देव म्हाका दिश्टीक पडलो आनी ताणें म्हाका म्हणलें खरेंच हांवें तुमकां लक्ष दिलां आनी जें कितें इजिप्तान तुमकां करतात तें हांवें पळयलां देखून तुमकां इजिप्ताच्या कश्टांतलीं भायर काडूंक आनी कानानगरांच्या हितितांच्या पेरेजितांच्या हिवितांच्या आनी जबोजितांच्या देशाक मोव आनी दूद वळटा त्या देशाक व्हरूंक हांवें निर्धार घेतला तीं तुजीं उतरां आयकतलीं आनी तूं इज्रायल लोकाच्या मालगड्या सवें इजिप्ताच्या राया सरशीं वच आनी ताका अशें सांग सर्वेस्पोर हेब्रेवांचो देव आमकां भेटला आनी आतां आमी तीन दिसांची वाट चलोवन आरण्यांत वचूं आनी थंय सर्वेस्परा आमच्या देवाक बली भेटोवंक तुवें आमकां सोडूंक जाय पूण इजिप्ताचो राय आपणाक एका बळिश्ट हातान बळ केल्या शिवाय तुमकां वचूंक सोडचो ना म्हूण हांव जाणा देखून हांव म्हजो हात उबारतलों आनी सर जिनसांची अजापां करून इजिप्ताक शिक्षा लायतलो त्या उपरांत तो तुमकां वचूंक सोडटलो देवाचें उतर हें परसामो दे ताची करया परगट पासा
येया मुझे सरशी सुमेस्त तुम्ही कष्ट थल्यानो आणि वजन वावयतल्यानो आणि हांव तुमका विषय दितलो म्हजें जू तुमच्या खांदार घेया आणि म्हजे लागचें शिका कित्याक हांव बोळ्या आणि खालत्या काळजाचो आणि तुमकां समाधान मेळटलें कित्याक म्हजें जू ववंक सुलाभ म्हजें वजें हळू देवाचें उतर हे क्रिस्त ते वोमोगशा भयणीनो आनी बाबानो प्रत्येक जावन परगवांत वावर कर्न आसच्या म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो वा तांच्या खातीर मागोवंक आयलेल्या विशेश जें तुमच्या कुटुंबांत तीं जर तर आसात तांच्या खातीर मागोवंक आयलेल्या कुटुंबदारांनो कित्याक हो एक विशेश दीस परगवांत आसल्या खातीर कित्याक आमी मागा जाय परगवांत ते काम करतात हांगा गांवांत काम करनात गे परगवांत काम करचे जेवतात गांवांत काम केल्यार जेवनात गे कित्याक आमी तांच्या खातीर म्हूण एक विशेश दीस दवरूंक जाय वय एक सत आमी विसरोंक जायना आमच्याच गांवांत आमी रावल्ल्या नंतर हांगासरच हाताच्या बोटां जोरून वावर करून आमी पोट भरूंक चिंतलें तर भोवशे आज इतलें सोबीत कर न्हेसोंक इतलें सोबीत कर जिवन चलोवंक आमची इतलीं सोबीत घरां बांदूंक आनी आमच्या गांवांत इतली अभिवृद्धी जावंक बिलकूल साध्य जातना न्हय गे परगवांत आमचे भाव भयणी गेल्ले वरवीं तांणी घाम पेळून थंयसर जोडून इल्लें उरोवन हाडल्ले वरवीं आमच्या जिवन सराग सुलाभ सोबीत शबेत तयार येता कुटुंबा जिवीत मस्त वृद्धी जाला आनी थंयसर आमकां कळटा कित्याक आमी तांच्या खातीर मागाचय घे म्हणून कित्याक तांच्या खातीर हो एक विशेश दीस घे म्हूण ओ तो व्हडलो फॉरेन घर सोयबा तीं फॉरेन घरां म्हणटा आसतना आमच्या मतीन कळ्ळें चिन्ना व्हडलीं मनशां मस्त पयशे दादोशी आसात तांकां कांय उणना फॉरेन घर ओ फॉरेनर व्हडलो नमस्कार फॉरेनर म्हणटना न्हय गी
बोली चिंता विची पूण फॉरेनच्या गांवाक वस आनी थंयसर तुका तूं फॉरेन सो गे तूं एक फॉरेनर न्हय म्हणटा आसतना कितें भोगता जाणा तुमी म्हजो खासगी अनुभव तुमचे लागीं दवरूंक हांव कशें व्हरतां चड तेंप हांव परगांवान नातलो स्पेनांत फकत देड वर्स ना एक वर्स चार म्हयने उपरांत आफ्रिकांत एक म्हयनो कशिला आनी गल्फांत दुबयांत एक चार पांच पटी गेलां 10-15 दिसांक आनी स्पेनांत आसतना युरोपांतल्या उरल्या गांवांक हांवें भेट दिल्या आनी थंयसर मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो पयले पावटी म्हाका एकल्यान तेणें एका कार्मेलीत ह्या जागान म्हजे उन्हें ल्हान आसलो तो ताणें पास्कांच्या सोमारा सक्कर त्या प्रांताच्या नवारा प्रांत कार्मेलितांचे ब्रदर आनी पाद्राप एक कडेन सांगात मेळचें पास्काचें फेस्त संभ्रमोक संतोश पावोंक आनी थंयसर तो मेळटा आसतना डायरेक्ट म्हजे वळख ना ताका कांय ना ताणें म्हाका पळोवन हेर सून एक्स्ट्रा न्ही हेरो तूं एक फॉरेनर न्हय गे त्या दळान म्हाका मांड्या मारले बरें जालें आनी त्या दळान समजलें फॉरेनर म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ कितें गे म्हणून आमकां इंग्लिशांत आसलो शब्द फॉरेनर फॉरेन गार जाला ना फॉरेनर गा ना फॉरेनर आतां फॉरेन गार जावन आमकां तें वडलें म्हूण दिसता पूण थंयसर तुका एकल्यान फॉरेनर म्हूण म्हणटा पळयतना म्हणजे तूं भायल्या गांवचो न्हय गे म्हणजे कित्याक ताची कात धोवी म्हजी इतली धोवी आसो न्ही ताका पळयता आसतना म्हजी कात काळी एका पाद्र्यापान थंयच्या पाद्र्यापान ओ तूं खंयच्या गांवचो कार्मेलीत म्हण ताणें बरें इसारी तें आसलें न्हय गे ताणें खंयच्या अर्थान इसारलें हांव नेणा पूण तूं एक फॉरेनर न्हय गे म्हणटा आसतना एकच फावटी मांड्या मारले बरें जालें ओ हांव भायल्या गांवचो म्हणजे ह्या गांवचो न्हय तितलें तांच्या मतींत आसा त्या दळा कळटा म्हजो गांव म्हळ्यार कितें आनी भायलो गांव म्हळ्यार कितें म्हज्या गांवांत हांवें वावंट काण जेवचें म्हळ्यार कितें भायल्या गांवांत वावंट काण हांवें म्हजें पोट भरचें म्हज्या कुटांत बसचें म्हळ्यार कितें गे म्हणून म्हज्या कुटांत पसूंक हांव वसो ना थंयसर हांव शिकपा खातीर गेल्लो पूण तरी म्हजी भोगणां ही तर नीज जावन वावर करूंक वावंट काण घरदार सांबाळूंक गेल्ल्या भाव भयणीचे कथा आनी व्यथा तुमी समजून घेयत भावान आनी भयणीनो थोडे विशाल मनोभवाचे आमकां इंडियासो म्हणटा इंडियासो तूं न्हय हिंगी केदो व्हडलो गांव आनी कितलो सोबीत कितलो भासो थंयसर कितलें राज्य आनी इतल्या जाती खातीरचो आनी धर्माचो लोक तुमी सांगात जियेतात आनी एकल्यान हांवें बरोवचें कोंकणी बरोवचें म्हजे कन्नड लिपी पळोवन हें कालें म्हणलो ही म्हजी मायभास हांवें बरोवचें म्हळें हे म्हज्या देवा तुजी मायभास तूं अशी बरयताय न्हय गी जाल्यार हांगा येवन स्पॅनिश इतलें बरें शिकलो तितलें फास्ट कितले व्हड मनीस तुमी इंडियाचे कितले बुदवंत तुमी कितले वेगळी तुमी भास शिकतात म्हणलो विशाल मनोभावचे आसात कित्याक थोडे हांगासर इंडियाक येवना तरी इंडिया विशीं वाचून ते समजलात आनी इंडियाचे म्हत्व हाजे व्हडवी काय ते जाणात उरले तडे आनी तडे आमच्या कार्मेल पाद्रा बी हांगासर येवन मिशनरी जावन हांगासर येत घरांत आसलो फादर नेमेज अल्जोला म्हणून तो मागीर हांगाच सरलो म्हणजे गोंयांत ताका पोरला आनी थोडे उरले हांगा आसात आमच्या समेस्त आतां नात गोंयांत आसात थोडे तांचे सगळें जिवीत हांगा आसा तांणी करशेलां तांकां कोत्ता इंडिया म्हळ्यार कितें कितलो बरो लोक कितली बरी संस्कृती गी म्हणून आनी तांचे ते विशाल मनोभव आसा पूण आनी एका पाद्र्यापान म्हाका भावना आनी भयण कार्मेल पाद्र्यापानच पयले पटी म्हाका मेळटा आसतना ओ तूं इंडियासो न्हय वय इंडियासो तुजी आवय बापूय क्रिस्तांवांगे परतून येवटी म्हाका थळमाट्या मारले बरें जालें आनी हांव वगेत रावना भास शिकलो मात दोनूत तूं म्हयने जाल्ले जाल्यार कहली जाप दी जगी ती जाप दिली हांवें खालें म्हणटाय पाद्र्या पा तूं सोमा सांगलें के दीस एज पाद्रे आनी म्हज्या सांगात त्या गांवच्याक ताका सांगलें बरें केलें तुवें सोमा उलयलो तूं म्हणलो खालें म्हणटाय पाद्र्या पा हिस्ट्री वास इंडियाक वचून नाजाल्यार व्हड न्ही बूक वास चरित्र वास म्हज्या कुटुंबांत हिंदू आसलो म्हाका कोणूच उकडयत ना जावं म्हजो बाब या म्हजी माय या म्हजो आब या म्हजी व्हडली माय या व्हडली मायची व्हडली माय ही व्हडली मायची व्हडली माय म्हाका कोत्ता आसा कोणी हिंदू नातल्ली पूण ताणें जेंचें कळलें
इंडिया आमी पुरा हिंदू लोक आतां थोडे कन्वर्ट तर जावन आतां थोडे कार्मेलीत जाल्यात कोण ना म्हणून तांच्या मोत्यान तुज्या आवय बापाय क्रिस्तांवचें गे. आनी हांवें म्हळें म्हज्या कुटुंबांत क्रिस्तांव न येसले आज म्हणसर म्हाका गोतना तिके भूक इल्ले काणिल्ले वासा आमच्या गांवांत 400-500 वर्सां जाल्ल्यो इगर जो आसात हें तुका गोतना गे म्हणून सारलें बांयचे माणखे थोडे थंयसर. तुमी चिंत बरो म्हजे तोंडाचे सगळे चेर हे बोदोलता न्हय गे कित्याक हो अनुभव थंयसर जालो. फॉरेनर म्हूण तुका आपयता आसतना भायल्या गांवचो म्हणजे परदेशी तूं ह्या द्वेषाचो स्वदेशी न्हय तो विदेशी आमकां आतां कळटा. फॉरेनर फॉरेनर म्हूण फाटल्यान धांवन तेल्यांक आमकां आतां फॉरेनर फॉरेनर म्हूण आपयता आसतना कितें जाता म्हूण कळटा. पूण सगळें तशें न्हय हांवें तुमकां सांगलें भावच्या म्हणून बरे मनीस आसात बरे समजूचे आसात आनी म्हणटात भारी तांकां. आनी एकलो मागीर तूं इंडियाचो न्हय तुजें तोंड पळयता कळटा तूं कांय इल्लें युरोपाचें कालेंगे आसा तें म्हाका आयकत आसा. कित्या आमी हांगाचे गोंयचे आनी मंगळूरचे पोर्तुगेज तावन इल्लें देवन आयिल्ले गंडीत आमचे थंय इल्लें रगत तांचें वळता आनी इल्ली कात आमची इल्ली म्हणून दोवी आसा न्हय गे तांचे वरनी पूण तांचे इतली दोवी ना पूण आमची इल्ली म्हणून दोवी आसा. आनी विल फ्रेड जर्मन भाशेचे उगम आनी रोड्रिगेस पोर्तुगेज रोड्रिगेस तांणी रोड्रिगेस म्हणटा झड आमचें येस करता आमी इंडिया पावतना झड आसलें येस जालां ओके म्हाका कोत्ता जा. पूण हांवें तांकां सांगलें आय एम सॉय वून इंडियो पुरो आय एम एन प्युअर इंडियन आय एम एन इंडियन हू इज प्युअर इंडियन. हांवें सांगूं ना पोर्तुगेजाचे रूट आमकां आसा म्हणून म्हाका वडवीक विचारूंक ते वड आमी ल्हान म्हणून म्हाका सांगूं नाकाले आमी वड आमचो गांव वड म्हजी कात येल्ली दोवी म्हणून तांकां हांव लग्गी या तांकांय म्हणून ना तें सोडना हांव इंडियन हांव भारत असो हांव भारत गांवचो हांव देशप्रेमी हांव म्हज्या गांवाचे वडवीक उसारता म्हणून अशें मोगाच्या भावनान पिडिनो जायते अनुभव म्हज्या खासगी जिवितांत थोड्यास तेंपाक जाल्ले पूण धोब्या खातीचे जर उंचले आनी काळ्या खातीचे सकयले खीळ म्हणटाचे जाल्यार म्हज्या खासगी मोटव्या आवदेच्या अनुभवान म्हाका कोत्ता त्या धोब्या खाती पोंदा कितलें खळबण आनी कितली कुसाडाय आसा गे म्हणून खात धोबी जावं पुरो ताच्या पोंदा आसचे पुराक कुसाडाय आनी खळबण आमकां थंय बसतना आमचे तांतान तिके पयस बसचे म्हजे तांत सड्ड पयस बसनातले आनी थोड्यांचे इंडियाचे कोणी बसले जाल्यार ट्रेनांत आनी तिकेच्या स्टेशन बसचे कित्याक आमी नयना न्हू आमी मेळ्ळे आमी गनकुटे हे अनुभव गो परगवत आसताना आनी तशें आनी थोडे पटी वाटेर चलता आसतना एकलो तरणाटो की तरणाटे म्हाका वडास येना वोट ना मशी बरें शिरासोल घोस्टोन घटकलें हांवें कॅर तूं करना हांव हे जाय जाय म्हणून घसालो हांवूय सोडिना म्हणून हे खंय फाटी पडून हांवें फाटी पडलां मुखार पडलां आनी हे म्हळें हांवें तुजो गांव जाल्यार ह्या गांवाक हांगा येवंक हांवें पासपोर्ट केला हांवें विजा केल्या हांवें पयशे बांदल्यात तुज्या सरकाराक हांव पयशे दिता रावूंक तुज्या धर्माच्या तुज्या गांवक हांव येवना हांगा सर गोश्टून येतलो हांकार थोड्यांक पूण थोड्यांक ओला म्हळ्यार स्पॅनिशांत कोणी जावं दितो परदेशी जावं दिता मुखार मेळ्ळ्या परो ओला हॅलो स्वंत खुशीन पूण थोड्यांक हांकार येयलो चड धोवे खात देखून म्हळ्यार हांवें त्या धोव्या खात पोंद आसली कुसाडाय आनी खळबण हांवें अनुभव शिला म्हणून त्या देखून धोब्या खाती पाटल्यार धांवचें नाका आमी सेवाक न्हय आनी ते धनी न्हय हें उडास आसूं दी. आनी थोड्यांक इंडिया म्हळ्यार हांगासर आसचे वाघ सिंह सोरोप जिवधाडी तांच्या पर्यंत आमी वाचून आसचे हांगा वाघ सोरोप आनी तांचे अस्थी एका पाद्र्यापाक आनी एका पाद्र्यापाकान एका कार्मेल पाद्र्यापाक विचारलें खंय तुमगेर तुमच्या गोंयांत कितल्यो अस्थी आसात म्हणून पाद्र्यापान सांगलें खंय 22 म्हणून कितें म्हळ्यार 22 जाण पाद्र्यापाणी ब्रदर्स ओट्टुकू ते एक जाण पाद्र्यापाणी उरल्यो अस्थी ओट्टू घालतना 22 जाल्यो म्हळ्यार हांगा आसच्यो अस्थी वाघ सिंवां जिवदाळे मात्र मुनीस नात देवा गर्गा तुमच्या घरा कितले मांवकोड आसात म्हणटा विचारूं ना
इंडियाचे म्हणल्यार हांगा पाका बांदून पळय, पाका बांदून वयर डॅन्स करता रानांत आसचे, कोल हातांत घेवन नागा डॅन्स करता पळय तले. युरोपाचे चमोगाच्या भावना म्हणजे देखून इंडियन इंडियो म्हणजे म्हणल्यार रेड इंडियन्स, तांची सुकी न्ही, तांकां समांकूत ना. इंडिया म्हणटा आसतना रेड इंडियन्स म्हण आसले पळय ते आबोरिजिन्स रान मनीस, ते म्हणटा आनी चिंचे तांकां हांगा येताना कळटा इंडिया म्हळ्यार खा हालें की म्हणून हांगा हांगा आयिल्ले मागीर एक हात तोंडाक दवरतात आनी एक सांगना. तितले मात आयल्या दिसांनी आयल्या वार आमी आयकल्लें युएसएन अमेरिकांत ऑस्ट्रेलियांत आनी इतर गांवांनी फ्रांसांत कितले जाणां इंजिनियरांक डॉक्टरांक आनी बऱ्या बऱ्या इंडियाच्या गांवच्या मनशांक अपुरबायची सेवा दितल्यांक सुरी घालन गुळो घालन जिवशे मरले आमी आयकोंक ना. कित्याक आमी तांच्या गांवचे न्हय पूण धर्माक आतां घेतय. इंडियांत आसले इतले बुद्वन मनीस संवसारांत खंय नात. बेस्ट कंप्युटर टॅक्निशियन, बेस्ट डॉक्टर्स, बेस्ट इंजिनियर्स पुरा हांगा थावन, पूण आमकां हें सत कळीत ना. आमी देखून त्या धव्या खातीक फाटल्यान लेंब येवन लोप दवरून धांवचें. आमची वडवेक आमी जाणा जाव्या पयल्या सुवातेर, पूण आनी ह्या दिश्टेन हें समजोवन आमी आमचे बिरमोर पळोवंक जाय की परगवांत आमचे भाव कसलो अनुभव कसलो मनोभव हेरांचो अनुभव सोन आसात गे म्हणून कितले कश्ट आनी कितले तांकां एक थंयसर एक एकदाराचे खांटाळो थंयसर येता घेवन, पूण दुसरें वाट ना. तांणी थंय थोंड दाबी जाय, दीस काडी जाय आनी कुटां पोसी जाय, त्या खातीर ते वावुरतात आनी त्या खातीर आयसो दीस मोगाच्या भावन म्हणून तांकां आमी समर्पला. हें युरोपांतलें येदोळ हांवें सांगलें गल्फाक वसा. दोन वर्सां आदीं ह्या टायमार हांव थंयसर आसलो. धग म्हूण सांगल्यार भावाच्या मोगा भाव म्हणून भोपालांत हांव गेल्लो, त्या दाळार 47 डिग्री की 53 एक दीस सोसूंक जायना सांजे दीस वा रात बागेल गेल्यार धग, पूण गल्फांत गेल्लो 62 वयर आसले की पूण बिजनेस उणें जाता म्हणून सगळ्यांनी तांणी कंप्युटर एडजस्ट करून 52 तितल्याकच दाखयले, तितली ते दग आसा नाल्यार उरल्या बायल्या गांवचे थंयसर ट्युरिजमाक पिकनिकाक येणात म्हूण दाखोवच्याक. आनी थोल्या दगींत सिमिटीचें काम, पायप घालचें काम, रोड करचें काम करच्या मनशांक हांवें देखलें आनी ते थंयच्यांनी आरबी काम करनात, तें काम करनात, काम करचें पाकिस्तानाच्यांनी, अफगानिस्तानाच्यांनी, श्रीलंकाच्यांनी, इंडियाच्यांनी. आनी त्या दंगीत भावन हांव चिंतूंक जायना एसी भितर आसतना हांव कश्ट जातलो, तर ह्या कर्कट्या वतान ताणें काम करचें. राती न्हिदोंक तांकां रूम ना, थंय एका देगेन फॅन ऑन केल्यार ऊण वारें, सोळसोळचें वारें. त्या कश्टांत काम करून हांगासर गांवांत आसल्या बायल्या भुरग्यांक ह्या बायलेन थंयसर कश्टान काम केलें, हांगासरच्या गोवा कडेन भुरग्यांक पोसूंक तितली वावंट काडटात. भाव भयणी खाली म्हज्या भाव भयणी सांगता थोडे दीस रजेक म्हूण करचो गेल्ल्या हांवें तांचे कश्ट अशें देखल्या तर थंयसर 25-30-40 वर्सां वावंट काडल्या भाव भयणी कडेन तांची कथा विसारात, विसारा तांची खणी खाणी आनी समजून घेया तांची जिणी कितली वावंड करतात. आनी तो ओळ आमकां कळटा कित्याक आमी तांच्या खातीर मागा जाय आनी कित्याक खातीर तांकां कश कळ, कित्याक तांच्या खातीर आमी हो दीस नमया लागी म्हणून. आनी हें पुरो जावन सक्कर जावन गांवांत रजेर आयल्या वेळार हांगा दुसरी कथा जाय पुरतें कशें पुरतें हाडूंक ना जाल्यार ताका स्वागत ना, त्या मनशाक स्वागत ना. म्हळ्यार गल्फांत वा परगांवांत पयशांचे रोगूच आसात आनी पयशांचे न्हयंत वळटात, कांय ना, गरी घालचें म्हण ना, वचून आतां घालतना पयसो मेळटा, ह्या रोग घालताना पडतात पयशे. म्हळ्यार बायल्या गांवांत गेल्ल्या त्या क्षण आट्टी पयशे हांगा येतात म्हणून म्हजो अनुभव सांगता. तें हांव ल्हान आसलो, 8वी क्लास जाल्ली मात्र 9वेक येतालो, म्हजो धट्टो बायल्या गांवांत गेलो पयले पटी आमच्या घरांत एका मनशा भायर येवचे 82 83 आनी आमच्या शेजारा एक कडेन अशें गाजार उलयत आसतना हांवें म्हणलें घरा एकलो धाडटो आसलो तो गेलो आज म्हणलें घरा आसलो एकलो म्हातारो ते वचून गेलें कितें जालें आनी येना ते पयशे भय पयशे येतात वचून काम मेळून ते पयलें कितलें कश्ट तुका कोत्ता म्हळें म्हातारो थंय भेटचो आनी तो व्हड आनी एकलो आमकां आयकलो येवन म्हणलो म्हातारे धांवडे येयलें गी हे काणी न्हय हें घडलें हें आजूनय आसा मोतयेंत
मग तो बोलता चिंचे भाईर भाईला गांवांत पर गांवांत पयशांचे रूख उत्ता आसात आनी पयशांच्यो न्हंयो आनी दर्यो वळटा बोर्न आरान हाडचेंत. हांगासर येता आसतना त्या मनशाक जर तो स्वागत ना ताका जर तो मोग ना बायलेचो वा घोवाचो चिंते बायल पटयता आसतना वा घोव पटयतना हांवें दादलो भायर वावुरता बायल हांगा भुरगीं हांगा आसात म्हूण सांगना भायर काम करता दादलो आनी भुरगीं हांगा आसा जावं की पुरो पूण हांगासर येता आसतना भाव भयणी थावन कुटुंबदारान थावन जिनेसांगा त्या सांगातरी थावन स्वागत ना जाल्यार तुवें समजून घेवेत कोणा खातीर हांवें वावण काडची कोणा खातीर हांवें न्हीद लातल्यो राती कळसच्यो कोणा खातीर हांवें त्या कर्कट्या वतांत आनी इतल्या युवान आंकडून वावंड काडून पयशे धाडचे कोणा खातीर. हांव घरा येताना म्हाका हें मोग करची म्हजी भुरगीं म्हजी बायल म्हजो घोव ना जाल्यार खाल्याक देखून परत गांवांत वावर करच्या म्हज्या बाबा आनी म्हज्या भयणी आर्दोस मागता तुका आतांत सांगता घे दाळा तुका कळटा गी तूं भायर काम करन गांवांत येता आसतना तुका खेळा कळटा की तुजेर खाली तुज्या पयशांक मात्र लोप दवरून घरांत आसले रावल्यांत आनी तुका मोग दिनांत तुज्या तांकां पडून वचना खाली तुज्या पयशांक मात्र ती आसले जाल्यार बंद कर तुजें काम तूं गांवाक ये तुवें घरा राव सांगाता बसून पेज आनी चटणी जेवया शीत कडी नाका मास नाका मासली नाका कित्याक तुका जाय मोग तुका जाय कुटाम फाल्यांय तुवें जियोंक जाय नंतर 60 वर्सां मुसर रिटायर जाता मुसर थंयसर वावंट काडन सगळें जिवीत झरोवन फाटी घरा येता आसता जर तर तुका हांगासर जागो ना तुका कोण्णी हुंगाना जाल्यार कोणा खातीर तुवें सगळें जिवीत झरयल्लें आनी वरयल्लें कोणा खातीर तुवें घाम पेळल्लो ह्या एका मनोभावा खातीर गे पुरो तुवें वावंट काडली आतांसो तुजें काम बंद कर भायल्या गांवान हांगा येवन कुलीचें काम कर कुलीचें कामाक कोण्णी मेळनात आनी आज हांगासर कुलीचें काम कसो मनीस भागी सुशेगाद जेवता सकाळीं ब्रेकफास्ट दोन पर जेवण संजे च्या आनी खावंक आनी काल्या मागीर सट्टे बसाचो करस मागीर पेग मारूंक आनिल्लें मागीर सांबाळ आज कुलीच्या कामगारांक तांकां दुख्ख सल्ला मारल्या मात्र तुका काम करूंक मेळटा जाल्यार तें मेळनात आज तेत भागी तांणी इनकम टॅक्स बांदूंक ना तांकां बॅना तांकां बँकाचें हें येना कोणें रेडा किरां खंय येनात हांगा ये तुवें थंयसर वावंट काडन पयशे दवरून उपरांत बँकान थंयसर हें कर आनी काल कर थंयसर मॅडमाचे आनी धनियाचे परत खोटो वा आनी काल आयकून थंयचे कश्ट काडन हांगा येवन घरच्याच मनशांचो तिरस्कार तुका मेळ्ळो तर कोणा खातीर तो वावंट काडताय बंद कर तुज्या काम पायल्यान आजच सांगता बंद कर हांगा येवन राव कित्याक तुजी कुटुंबाची तुजेर रब दोन रावल्यांत तुज्या मोगा खातीर न्हय तुज्या बोरायके विशयांत तुज्या बोऱ्या पल्या विशयांत तांकां पडून वचा फकत जाय तांकां पयशे आनी हांगा मजा मारूंक जाय सगळें तशें करतात म्हणून हांव सांगना भाव भयणीनो थोड्यांनी जायतो बरो सहकार दिवन आळे जायतो तूं आमचे खातीर वावंड काडताय तूं आमचे खातीर कश्टताय आमी आसा हांव सांगात आसा हांव मागता हांव तुका जायना जाल्यार फाटी ये बऱ्यांक सांगचे मनशां आसात खंडीत आसात पूण थोड्यांक जाय फकत तूं पयसो दुसरें कांय पडून वचना तें दुखता भाव भयणीनो तें मस्त दुखता न्हय गे थोडी तकली हालयतात आनी वय म्हण तुमकां कळ्ळें तर सांगून वर्षे मस्त सांगीत चड लांब जाता आज देवाचें उतर आमकां कितें सांगता ह्या वखदा देवाचें उतर कितें म्हणटा आयचें हांवें वचपा विंचून काडूं ना भाव भयणीनो ह्या वचपा पळोवन आमी आज दीस निमेरू ना पूण देवाचें उतर कशें आमकां सांगता पळय पयल्या वचपाक काल आयकलें आमी परत गांवांत आसच्या फाराव्या रायाच्या बंदडेंत गुलामपणांत आसल्या इज्रायल घरांक इजिप्तान आसच्या इजिप्त घरांच्या गुलामपणाक वळख जाल्ल्या लोकांक तुवें सुटोवन भायर हाडी जाय मोयजे म्हणून कालच्या दिसा वचपान आमी आयकल्या प्रमाणे जळट्या बोल्यांत देव मोयजेक दिश्टी पडलो आनी मोयजेक ताणें आपयलें तुवें वचूंक जाय फाराव्याच्या बंदडे तावन येजिप्तान थंयसर परदेशांक म्हज्या लोकांक स्वंत गांवाक पाटी आपोवन हाडूंक जाय पळया देवाचें उतर कितलें सोबीत स्वादीक आनी बुजवण दिवचें उतर थंयच म्हज्या लोकांचे कश्ट हांवें देखल्यात म्हज्या लोकांचे कश्ट हांवें पळयल्यात ताणें म्हाका बॉब मारल्या आय हर्ड देयर क्राय हुम शॅल आय सेंड तांचे बॉब म्हाका पावल्या त्या देखून म्हाका एकलो मनीस जाय त्या लोकांक सुटोवन हांगासर पाटी हाडच्याक तूं वचूंक तयार आसाय आनी सांग जो आसा ताणें म्हाका धाडला आय आय एम हू आय एम
And that I am who I am, God of Isaac, Jacob, and Abraham. Is Abraham also Isaac also Jacob also Devan? Maka tu je sesi nadi lah. Pohon farau orang itu kshana usus sorso na. Zaitu kasta sader ni mana? Tum kau yang asal yono? Suntuka kyono? Muje aradan koro sorto lo. Pohon tu bolu musa tum kau kasta sader. Tari how muje loka ke? Sanung kali sana. Muje loka je kasta apa yang pola lihat? Tanci bobu muje kanan ke aikalia. Pula bawa nama bini no, kerjaan dia macam utar gulai tamu. Ani suara tenjusun kalau mana, ya ya tu mesumis terkust telanu, ane wazan wewe telanu, ane haun tu muka bishau di tolo. Jesus berkazau arga maima ane setiap muka cah bawa nama bini no, aisha ya brestera, pergawan tasila tu muka sarwang, ane ata ya gede, pergawan tahun ya mesan tu wantel zau cah tu muka sekar bawa bini no, Jesus berhangat anu munta, tu muka anteng kerja sate. तुमका सावनम गला तुमका एक्स ब्रह्मबोक्ता गर्चन तावन तुमका मौक मेलना तुमका इतर वीजाचे पासपोर्टाचे समस्या साथ काम करता तुम्ही समाल मेलना या काम नसताना तुमका बाहेर गला या तुम्ही इतर कारणांना लागून वंचित झाल्यात सुमेस तुम्ही या मोजे सशी मुझे पते या हाऊन तुमका विषय देतलो पळे Kalchen tu paper mana le moga cebawan beri no kuaitan asal le agnesisan kalcharat cewi mana ceri yono azza sakale mongolora pahun cede pahun leh asal le dol dawa kerja wanchit asal le agentan apa orang cedoka kam di tamunon kamna kam kerita tu passport betul dorter gawa parti sebelah passport di nanti kalah kerja kaya macam te sirkon perta tinsir ane tinsir kam gam gam na puisi nanti sambal na Kolang pura treatment, bila gawat tu, gelang matra yang kelita sabawa no, ane bunyino tiakat terima magongzai, ane tiakai kaya thanci part dewu geta, ane muda, moja loka je buah bayi bayi kelia, dekun yeah tu mesti sumis terkust tu telanu, ane wazan wabit telanu, ane haun tu muka wishu di tolo, dekun per gawat kam kaca mogaal bawa ane bunyini, derge. Dari sini nak, tujuh kutma katir, tujuh sikpa katir, gawun cah udar gadi gadi tu kam kertai, Tuka Jesus berlalu sanun galsona. Tuka Rasul Dio, tuka Apostolo, tuka sanun galsona, tuka sambal tulo. Dairge, and him buzur juga terbawa bini no. Tumca pergawan terca bawa bini kurt mendarang sanga angatan. Yang tumka hans padra pan sangla. Dewa cewa utran tahun tumka dair todita. And tumca katera memak tahun sanga. And tiangka dair melu di dewa cewa utran cie. Tengka tiang rawa Jesus pertaki tiak. Tiang rawa liar tiang yek rupai galta serata angapa utana darupai ya bis rupai merza tadu. Ille mana itu boleh tadu. Pono, raya beriji orang keliar, hangga sir bekar beriji zai. Tapi ini ke bekar ponan bekar beriji, lori matra hangga amka dika raya berdis kadir. Ter, tangka sakkan kami ya undia wainan betul biang, antan cangkatir magia, thani kelia boleh apa nak katir, lagun boleh apa nak lagam so kau udar zala, kurtma udar zalaan, am cangci witi udar zala, dewasa organ hoglap, tan cangkatir wishes magne, wishes miss, wishes noven fawza undi. Subya tu ka din ki te ha sa ka ni mo ji ha ta zo ka zur tu ka alu ve ta hu do ta ka suru de ni tu ja mo ka ji mo ji ni ji ba ke la te pa Pavitra Marutra Tuja Uje Jeevan Kelaite Pavan Pavitra Marutra Tuja Maka Sao Beto Dita Swadi Tuje Seve Somya Azam Lata Ye Somya Tu ka di yung kite ha sa kani kumuji hata bota zurun tu ka adu neta ha hundo da ka soro dene tuja mokachi
म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सरपुरुदा देव बापाक मानतर आसलें जावं म्हूण मागात कणवळ्या बापा तुज्या आयस पयस शिंपडलेल्या भुरग्यांक एकटावंक तुज्या पुतान आपलो जीव दिवचो म्हूण तुजी खोशी जाली आमी भेटयता ते शांतीची बली सगळ्या मदें एकवट आनी मागीर पास वाडो हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावे सर्वेस पो तुमचे सोबे आसो आमची काळ जाव उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पवितराने ससनाच्या देवा सर्व काळ्याने सर्वतय जेजू क्रिस्ता तुझ्या मोगाच्या पोता वरवी आम्ही तुका देन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळ्या रसलाय पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलो पवित्रात्म्या वरवीं आमकां मरेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनेसालो आमच्या खातीर कुरसार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मोरणाचें जैत वरोवन पुना जेवन उगडापें केलें अशी ताणें तुजी कुशी पाळ्ळी आनी एक पवित्र प्रजा तुका जोडून घेतली देखून देवृता आनी सुमेज भक्तां सांगाती तुजें महिमेचें किर्तन एका स्थळ्या नामी गायता खरोच तूं पवित्र तुमच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्या धाडून हिंदेनी पवित्र कर म्हणून मी मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या समय जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत आपले कुशेन कस्मरण सोसूंक वेच्या दे ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडे हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी खूण तुमचे पासत समर्पुंची तेच परी जेवण जातस ताणें काळस घेतले तुका नव्यान देर वासलो ती आपल्या शेसांक दिली आनी म्हणे तुमी सुमेस्त घेयात
आनी हां थे पियेया ही मोजा रक्ताची कास नव्याने ससने कराराचे हे रगत पातकांचे बोक्सने मेळशाक तुमचे पासोत आनी सोमेस्त मुनशां पासोत देवा रोतले हे मोजा उगडासाक करात बावर्त सो गोट पर गटोया जेजूच्या मरणासो आनी पुन जल्मणसो आमी भक्तीपणे उगडास करता हांव आनी हो जिवितासो वुंडो आनी सिरवणाचे कांस तुका समर्पित हांव तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आनी जेजूची कूड आनी रग फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रग सेवतेल्या आमी सोमेस्तांक पवित्रत्मी आवडी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता हांव सरस्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तार लागले तुजे सगळे पवित्र सभेचो उगडास कर परगवंतासच्या आमच्या सर्व भाव भयणींची दया कर आनी फ्रांसीस आमच्या बगन बाप्पा पेटा पावलाच्या गोळे बाप्पा आनी सगळे ह्या जागे वर्गा बराबर तिका आनी तांकां प्रिती मोगान वाडय पुन जेवन पडसो भरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणींची ककृत कर प्रत्येक जाण मागीर आमी परगवंत आमच्या कुटुंब पोसच्या खातीर थंयसर वचोन थंयसर तांच्या तांच्या कश्टांक वळख जावन तांच्या तावनूक जीव होगळावन घेतल्या आमच्या भाव भयणी खातीर विशेष रितीन सस्वस विश्व मागया तांकां आनी तुज्या इश्ट कितें मेळ्ळ्या सोमेस्तांक तुज्या पद जाल्या मुखार मळ पळोवंक हवो कर आमां सोमेस्त तांची दया कर म्हूण आमी मागता हांव अवकाळ मरे देवाच्या माये सांगाती भगवान जो जयतीचो पती भगवान धर्म दवरतो आनी सर्व कडेन तुका मानवलें आनी त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गांव आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू तय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना जावं स्वदेशी वा विदेशी जावं निर्वासी वा वासी जावं गांवचे वा परदेशी आमी सकळ देवाची भुरगीं देखून देवा बाप म्हण उलोवन एका थाळ्यान म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवय जाव तुजे सरस्परा सर वायटांतली आमकां निवार प्रत्येक जावन
परगवान तो वाउंट कटचे आमच्या भाव भयणीच्या सर्व कष्टांतले वायटा विघ्नांतले अवघडांतले तांकां निवार दया करून ह्या जिवितां समस्तकाय आम्हा सर्वांक दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशन अतले आमकां तुज्या उदारक कुल ते सर्व पातकांतले सुटाय आनी सर्व आकारांतले वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या तन पुक्ता म्हणटाय म्हणे आनी आज आमकां सर्वां सांगताय तुमकां शांती दवरता तुमकां विश्व दिता म्हजें जू हाळू म्हजें वजें सुलाभ म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचें न्हय पूण तुज्या पयस तुज्या भावताचे दीस घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दिया आनी एकोडा सांबाळ तुजी येता आनी रज उसळयताय ससनाच्या ससनाक बाबा आनी भयणी सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं माया मोगांत एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमका शांती दे म्हज्या पोतजेचे बॉब हांवें आयकल्या तांचे कस हळू करूंक हांव आयलां म्हणून देवाचो पोतूत ह्या संवसारांत आमकां सोडोवच्याक आयिल्लो तो देवाची शेळी संवसार जे पाप करता ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्या आनी ती सुभागी Thank you.
एका वोंड्यान आनी एके कालशीन तुवें आमकां दा दोशी केल्याय परदेशां आनी असड पडलेल्या थंय मनशेळाय दाखोवंक आमच्या काळीज मोवळायेन भर अशें आमी सगळीं एक दीस जिव्यांच्या गांवांत तुजे बेंगेन एक उडोवंक निर्मी हें आमी मागता आमच्या सुम्यान जेजूचे नांवी उबे रावया सर्वेस पोर तुमचे सोवे आसो सर्वद्वेदा देव बाप पूत आनी पवित्रत्मो आपलो आशिर्वाद घालो वो सोने याद क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडता देवाचे वडोपकार बाळका जेजूचे नोवेन मनशाच्या भुरग्यां सांगता रावसो म्हजो संतोश म्हणटा सोमी
जेजो मनशांचो एस जावन जियेलो स तरेच्या गजदारी तो मनशां पावलो पेडागूण कन दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें ज्ञानारायण शिकयलो जेजू मेस्त्र म्हूण नांव वाडलो आतां ताच्या पवित बाळपणांतावन मनशां तांच्या सर गरजांनी तो पावता रागाचो जेजू बळक म्हणटा कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दिता आमचें तेसवां प्रत्येक जावन पयशिल्ल्या गांवांत पर गांवांत आसलेल्या आमच्या भाव भयणींनी मागोंक विनवण्यो दंड दिल्यात तांचे खातीर विशेश रितीन आतां मागया आमच्या सुकुटुंबांनी आसच्या भाव भयणी खातीर परगांवांत आसच्या भाव भयणी खातीर मागया पूण आमकां कळीत नासतना परगांवांत आसून आमच्या खातीर वावर कर्न हांगासर जावच्या फिरगजे जावच्या बऱ्या कामांक आमच्या कोवंतान जावच्या बऱ्या कामांक आमच्या समिनारी गरजांक जायते वळख नातले हात आमकां आदार दिवन आसात तांचे खातीर ह्या सर्व दाने खातीर आज आमी मागता सांगत आस आमची सर खासकी इरादे आमचे खासकी तेसावां बऱ्या भलायके खातीर बऱ्या बरी सयरीक मेळच्या खातीर बरें काम मेळच्या खातीर मागया बरो पावस येवच्या खातीर आज इल्लो बरो पावस आयलो जाल्यार हे पावाना आमच्यो न्हंयो बांयो बरो जाय आसल्यो आनीकी सुळक्यो आसात धाराळ पावस आमकां येवच्या खातीर आनीकी मागया आमच्या बापा सर्गींच्या ये सांगता मागया ये भगवान जेजू बाळका तुजी सर पदवी उज्या पेतरान उगडा पे केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसावनी उखलो आसता तुका पातेनीन उलो मारतल्या सट्टांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावाने भर आमेन आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गास जाता तशें संसरान जावं आनी देवाचो पोत मनीस जल्लो देवाचो पोत म्हज्या लोकांचे कश्ट हांव जाणा तांचे भोव भावे आयकल्या म्हणटा देखून कश्टांत संपडल्या परगांवांत आसच्या भाव भयणी खातीर विजाच्या समस्यांनी वा पासपोर्ट समस्यांनी कश्टांत उबळ जाल्ल्या भाव भयणी खातीर मागया आमच्या बापा सर्गीच्या नमान मरे कृपे मरले सुम तुजे सांगता आश्रय भितर तूं सदैव सदैव फळ जे कशी चेंजीस आनी देवाचो पोत मनीस जल्लो देवाचो पोत जेजू जाणा जायते जण बायल्या गांवांत वावंड करतात काम करतात पूण सांबाळ मेळुना एका वर्साचो दोन वर्सांचो तीन वर्सांचो पांच वर्सांचो सांबाळ मेळनासतना पाट येवं की न्हय पासपोर्ट दिनांत असे कश्टांत आसात वा तांचे कसलोगी एक बदलाम हाडणं तांकां जैलांत बंदी करून दवरल्यात तसल्या खातीर मागया नमान मरे कृपे मरले सुम तुजे सांगता आश्रय भितर तूं सुदैव आनी सदैव फळ जे कुस चेंजीस आनी देवाचो पोत मनीस जल्लो हो जेजू आमकां समजता तोय एका गांवांतल्यान आनी एका गांवांत गेलो आनी ताका तसलो थंयसर कसलो मान वा तिरस्कार मेळ्ळो म्हूण ताणें अनुभवशिला देखून पर गांवांक येत वचूंक प्रयत्न करच्या आमच्या भाव भयणी खातीर पासपोर्टा खातीर विजा खातीर वावंड काडच्या भाव भयणी खातीर तांणी पटोवन पडना अशें सत्र घेवचे बरी तांचे खातीर मागया नमान देव कृपे मरले सुम तुजे सांगता आश्रय भितर तूं सदैव अणसरे बी फळ जे कुशें जेजू महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र मेया जेजू बाळका आमचे बेसावंका आनी आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र मेया जेजू बाळका आमचे बेसावंका आनी आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र मेया जेजू बाळका आमचे बेसावंक घाल आनी आमचे मागणे एका थळ्यान जेजू बाळकाक मागणें उबारया ये अजपाच्या जेजू बाळका आमच्या बेजार काळजांचेर एका खोलीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडून आमी मागता हांव तुजे इतलें बिरमोतयेन भरले मोवाळ काळीस आमचे मागणे स्विकार सुंदी आनी इतलें अत्रेकार मागची कृप आमकां दिवं दी कारण आमचे सर कश्ट निरसपण तुजे खुमोकांनी बजोवन आमकां धाड बापा आनी पोरत म्या सांगाता आमी तुका वरणच्या सदां सर्वता आमेन बाळका जेजूक अर्घ दिवचो वेळ
परगवंत असल्या भाव भयणीक लागून आमचें जिवन सुगम जालां, सुबेज जालां, शबितायचें जालां, आमचो गांव वृद्ध जाला, आमचे संघ संस्थे बोल जाल्यात. त्या खातीर जेजुबळकाक अर्घान दिवया आनी येदोळ आयिल्ल्या पावसा खातीर ताका अर्घान दिवया आनी तशेंच ताचे तावन मेळ्ळ्या सर्व खासगी उपरां खातीर अर्घान देर म्हणया. ये गो उद्दार बाळो जेजू, तुजे मुखार आमी सर पडतांव. तुवें आमकां दया केले देवळा उपकारा खातीर आमचे अर्घान भेटोंक आमी आयल्या. तुज्या काकुलती आमी वर्ण येतल्या. तूं जावन आसा आमचो देव, रस्तार आनी सांबाळणार. आमचे सगळे पाते न्ही तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या अजाबाच्या इमाजे मरेफात तुजे भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर लोक तुज्या बाळपणाक मान देऊन दी आनी तुजे खणातली दैवीक मजत जोडून दी. सर स्तुती आनी महिमा जावन तुका बाळका जेसू आमेन. आतां पेडेस्त्या खातीर आमी मागतांव. त्या उपरांत बाळका जेजूचो आशिर्वाद सुमेस्त आमच्या पेडेस्त भाव भयणीक जेजू बाळकाच्या पांयांत तर समर्पया. हांगासर पेडेस्त आमी आसा तर आमचे पिडा जेजू बाळका सांगया. तो जाणा हर एका मनशाक ताणें बरी भलायकी दिली आनी दैवीक वयस म्हणलें नांव ताका पावसलें. ताणें एम बी बी एस करूं ना, एम डी करूं ना, खंयच्यांत तो शिकोवं ना, पूण सगळ्यांची पिडा ताणें गूण केली. तो जेजू आमकां आमच्या गांवांत आसच्या स्पेशलिस्ट डॉक्टरा वरनी चड स्पेशलिस्ट स्पेशलिस्ट डॉक्टर तूं म्हणटात. तुमकां बाळका जेजूचेर पात्यांनी आसा न्हय गे, ताचे कडेन म्हाका तुमी बरें जातलेत म्हणून तसल्या बाळका जेजूचे अजे आपोवन बाळका जेजूचे भक्तीक आमी आमची पिडा ताका समर्पया. परगांवांत आमचे पिडेस्त भाव भयणी आसा तर तांचे खातीर मागया. हांगा तान परगांवांत चिकित्सा घेवंक गेल्लीं भाव भयणी आसा तर तांच्या खातीर मागया. हर एका पिडेस्ताक हे सगळे जेजू बाळूक हांगा तावनसो तांकां आपणून दी. आपणाची गूण करचे सकत ताचे तान वळोवन दी. ताचो गूण करचो हात हर एका पिडेस्ताचेर येच घडये दवर न्हू. तांकां आपणून दी. तुमच्या कुडींत खंयसर तुमकां पिडा आसा म्हणून भक्ता, जावं तकलेंत, जावं बावळ्यान, जावं हर्द्यान, जावं पाटेन, जावं पेंकडान, जावं दोंपरान, जावं पांयच्या गांठी, हाताच्या गांठी, खंयसर तुमकां दूख आसा थंयसर आपोडा. आनी थंयसर तो आतां जेजू तुका आपोडता. जेजू बाळो तुका थंयसर आपोडता. स्पर्श अनुभव सून घे, तो तुका गूण करता. भावा भयणी आनी तुका पिडा नाका, हांव आपोडता, गूण करता. दैवीक वयस म्हूण हांव तूं नेणाय घे. तुवें भोगले कश्ट पुरो, तुवें सोसले कश्ट पुरो, तुवें केल्ले वखदां पुरो, सांड तें सगळें. हांव तुका सांगता तें कर. म्हजेर पातये म्हजे पात्येनी दवर न्हू तुज्या दोतोरान दिल्ली चिकित्सा तूं घे. म्हजेर पात्येनी दवर न्हू तुवें घेवचें जालें तें वखदां तूं घे. वखदांचेर तूं पात्येन रावं नाका, हांवें देवचें वखदां. आनी त्या देखून हांव ती तुजी पिडा गूण करता म्हणून पातये आनी वखद घे. हांव तुका हेच सगळे आतां आपोडटां आनी तुका भलायकी हे सगळे सुरू जाता. जावं पुरो मानसीक, जावं पुरो शारिरीक, जावं पुरो आध्यात्मीक. बाबा भयणी तूं हांगा आसाय, वापर गांवांत आसाय, खंयसरी आसाय, संसारच्या मुल्या मुल्यान खंयसर आसाय तूं, हे सगळे हांव तुका आपोडटां म्हणटा तो बाळो जेजू. जेजू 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 आपोड जेजू, स्पर्श कर जेजू, गूण कर जेजू. सर्वांचेर बाळका जेजूचो आशिर्वाद. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमच्या सव्या रवान तुमचें संरक्षण करूं, तुमचे भितर तो रवान तुमकां सांबाळूं, तुमच्या मुखल्यान तो रवान तुमकां वाट व्हरूं, तुमच्या पाटल्यान तो रवान तुमकां राखूं, तुमचे वयर तो रवान तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी परत पे सव्यांची येता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. तुमकां सर्वांक बरो दीस मागता. कोणाक वेळ जाता वसो जाय वसो जाता जाल्यार वशयत. आतां आराधन आसा. प्रती जावन परगांवांत आसलेले आमच्या भावनेत मागोंकच्याक तातूंत बात्र घेवंक कुश वरतले आनी लागीं येवचें. सक्रमंता मुखार सर पडोन मागणें करचें. करता सोमिया
तुका अर्गा देता दनिया तुझो मोकरता तुका अर्गा देता मुझो सोमी मन मानून घेता मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा हालेलुया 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 हालेलुया।